आयज जातलो फाल्यां जातलो म्हणत शेवटाक मंत्रिमंडळाचो विस्तार करपाक आयज म्हूर्त सापडलो। दिगंबर कामत आनी रमेश तवडकराक कॅबिनेटांत घेतल्यात। राज्यपाल पुसापती अशोक गजपती राजू हांणी तांकां सोपूत दिलो। पळयात तो सुवाळो आनी फुडाऱ्यांच्यो रिएक्शन्स। बाब दिगंबर कामत आणि रमेश तवडकर ह्या दोघांचे इंडक्शन माझ्या कॅबिनेटात जालां। हांव तांकां ताचें खूब खूब अभिनंदन करता, दोघांक खूब कॉंग्रॅच्युलेट करता आनी दोगूय जाण मंत्री म्हणून सरकाराच्या कामात खूब बऱ्या पद्धतीन इन्वॉल्व जातले। गोंयच्या आमी तशें म्हणटा की विकासात तांचोय हातभार खूब मोठ्या प्रमाणात लागतलो। आयच्या दिसा हांव गोंयच्या लोकांच्या वतीन आनी गोंयच्या सरकारच्या वतीन तांकां दोगांयकूय शुभेच्छा व्यक्त करता आनी तांच्यांनी खूब बरें काम करचें अशी तांच्या कडल्यान हांव अपेक्षा करता। तवडकरांक म्हणटा की आपणाक आनी स्पीकर रावपाची इच्छा आशिल्ली, बट 13 वर्सां नंतर म्हाका परत एकदा मंत्री जावपाची संदी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, अमित शाह, JP नड्डाचे अध्यक्ष आणि BL संतोष ऑर्गनायझिंग सेक्रेटरी, मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत, अध्यक्ष आमचो गोंयचो दामोदर नायक हांच्या सहकार्याक लागून ही संदी म्हाका मेळ्ळ्या। मोकळ्या नेटान म्हाका काम करपाक मेळटलें, पक्ष मजबूत करपाक मेळटलो आनी पक्षाक ताजो फायदो करून दिवपाक मेळटलो। कारण सभापती आसूं जर जायत न्ही, हांव पक्षाच्या बाकी खंयच्याच कामाक हांव करूंक शकनाशिल्लो असो विचार करून जे आसा न्ही, पार्टीचे वरिश्ठ आनी आमचे स्थानीक नेतृत्व आसा ह्या सगळ्यांनी म्हजेर एक वेगळी जबाबदारी दिला। हांव आतां पर्यंत ज्यो ज्यो जबाबदारी दिल्यो त्यो बखुबी निभोवपाचो प्रयत्न हांवें केल्लो आसा। आतां ही जबाबदारी सिद्धांत आसा की फुडले 1.5 वर्स की आमकां काम करपाचें आसा। हो सरकारचो कालखंड पुराय जाता आनी त्यामुळे ह्या 1.5 वर्साक की जनते पर्यंत पावून जे आसा न्ही, भारतीय जनता पार्टीचे जी पॉलिसीज जी आसा, सरकारच्यो पॉलिसी आसा त्यो लोकां पर्यंत पावून जे आसा फुडल्या 2027 नंतर भारतीय जनता पार्टी पूर्ण एब्सोल्यूट मेजॉरिटी कशें येतली ह्या दृश्टीकोनांतल्यान आमी विचार करून जबाब दिल्ले आसा। ताचो आमी पूर्णपणे 100% उपयोग हांव आनी आमचे सिनियर जे मोस्ट आसा जे मुख्यमंत्री आशिल्ले, आमी जर सावथाक जर दोगांनी खांद्याक खांद मारून जर आमी काम केलें आसत जाल्यार निश्चितपणे जे आसा भारतीय जनता पार्टीक यश येतलें।